खुशाल कित्याक आयज दोन वर्सांनी म्हजो पूत कुविटान घरा येता. हांव म्हज्या पुताक पळोवंक आनी वेंगूंक खूब आशिल्लां. आयज म्हजो पूत घरा येता आनी ताणें म्हाका फोन केलोलो टॅक्सी मारून घरा येता म्हणून. आनी थोड्याच वेळान म्हजो पूत घरा पावतलो. हांव ताची वाट पळोवन आसा. सर सर थंय मुखार कोण पडलेलो आसा ताका आमी पळोवंक या. ओके चल देव आमी ताका पळोवंक या. भुरग्या तुका कितें जाला? तुज्या लागीं कितें आसा तें? म्हज्या लागीं ती तूं हांव तुका हांव तुका बरें सोडचो ना. हांव सांग सांग तुज्या लागीं कितें आसा तें म्हज्या लागीं ती वय वय म्हाका धुवाची गरज आसा नाजाल्यार हांव तुका जिवाची मारतलो. तुज्या लागीं बॅग आसा तें म्हज्या लागीं ती भायर पडटा तुजो जिवेशी मारतलो. म्हाका धुवपाची चड गरज आसा. हांव तुज्या पांया पडटा. म्हाका कांयच करूंक नाका. हांव तुज्या पांया पडटा. म्हाका दुबाची चड गरज आसा. देखून देखून हांव तुका सांगता कर चोर. बाय ह्या वेळार हांव तुजे वेळेक येवंक आशिल्ला. माय दोन वर्सां जाली हांव तुका वेगूंक आशिल्ला. माय ह्या वेळार म्हाका वेगत घे. माय भितर वच आनी घुस ना प्लीज.
हे वाटेने गुंड आयला आणि मागा दिसला तो तुमच्या घरात लिपला म्हणून. सांग मागा तुमच्या घरात तो गुंडा लिपला. ना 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 इन्स्पेक्टर, मोच्या घरात कोणच येऊ ना. ना आंटी, हवेत का पोहला हे वाटेने येतो ना आणि मागा दिसला तो हेच घरात लिपला म्हणून. ना इन्स्पेक्टर, हा तुका सोच सांगता मोच्या घरात कोणच येऊ ना. बरे आसा, तशें तर तो ते वाटेन गेला आसलो, हांव ताका ते वाटेन पळयता. माय माय म्हाका सांवार कर माय. माय म्हाका न्हीद येता माय, म्हाका न्हिदोंक जाय माय, म्हाका तुजे वेगळ्यात घे माय, म्हाका तुजे वेगळ्यात घे. तुका कांयच जावचें ना रे म्हज्या पुता, तुका कांयच जावचें ना. कोण तरी म्हज्या आदारांत पावात बाबा, तुका कांयच जावचें ना. म्हाका कितें जाता माय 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 उठ बाबा, उठ बाबा, बाबा बाबा उठ बाबा, उठ तुझे माय सोडून वचला तरी बाबा, उठ बाबा, उठ बाबा, तुझे विणे ससरा ना पैसे जे केले, उठ बाबा, उठ बाबा. 2 वर्सांनी तू म्हाका मेळ उकळलो आणि हो तुझो घेत कोणे घेतलो रे बाबा, कोणे घेतलो बाबा, तुझे विणे म्हाका या संवसारांत कोण आसा रे म्हज्या पुता, कोण आसा. गुड्डू, आज तू हांगा, आणि हांवें तुझो खून केलो आणि हांव आणि हांव तुझ्याच घरा देऊन लिपलो आणि तुझ्या बायन म्हाका आसरो दिलो. हे हांवें कितें केलें, हे हांवें कितें केलें. माय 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 म्हाका गुन्या भोगत, माय म्हाका गुन्या भोगत, माय म्हाका गुन्या भोगस. बाबा पूत म्हजो सोपला आणि तू म्हजे लागी भोगसणे कित्याक मागता बाबा, कित्याक. माय हांवें त्या दुव्याच्या आशेक लागून हांवें तुझ्या पुताचो खून केला. म्हाका गुन्या बोगस माय, म्हाका गुन्या बोगस प्लीज. कितें म्हज्या पुताचो खून तुवें केलाय आनी कित्याक, म्हज्या पुतान तुजें कितें वायट केलेलें बाबा, कितें. माय म्हाका दुडवाची चड गरज आसली, माय म्हाका दुडवाची चड गरज आसली. माय हांव जाय तरीणात आसा म्हणून म्हाका त्या पयशांची गरज आसली आनी हाकाच लागून माय हांवें तुज्या पुताचो खून केलो. खून तुज्या पुताचो खून करून हांव तुज्याच घरांत येवन लिपलो आनी आनी तुवें म्हाका आसरो दिलो. माय तूं म्हाका दिता ती सजा बघू हांव तयार आसा. म्हाका गुन्या बघस, म्हाका गुन्या बघस. आनी खंयचें तोंड घेवन तूं म्हजे लागी भोगसणे मागताय. माय माय हांव तयार आसा, तूं दिता ती सजा भोगू प्लीज, प्लीज म्हाका माफ कर माय, प्लीज म्हाका माफ कर बाबा. म्हजो पूत सोपलो खरो पूण म्हजो पूत जिवो आसा तुज्या रुपान. म्हज्या रुपान ना माय, हे जावंक नाजो. हांव हांव हे पाचकी, हांव हे खुनी माय, हांव हे खुनी ना ना, हांव तो पूत जावं नाजो माय, हांव तो पूत जावं नाजो बाबा. जेन्ना जेजू त्या खुर्सार उमकळटालो तेन्ना जेजू जुवांक पोटाकून सायबीण मायक म्हटलेले, अस्तुरे हो तुजो पूत म्हणून. आयज म्हज्या पुताक लागून
तुवें तुझें मन बदल्ले ताका लागून आयसर हांव तुका बक्षिता आनी तुका म्हजो पूत म्हूण मानून घेता. तूं कितली म्हूण दोयान कितली म्हूण मोगाड तुवें हे पातके मनशाक म्हाका बक्षिलो आनी आपलो पूत म्हणून मानून घेतलो. माय माय खरें तूं एक वस्तो न्ही जे दुसऱ्याचे दुख सोजवपी दुसऱ्याच्या आदाराक पावपी हे पातक्याक तुवें बक्षिलो. खरेंच माय खरेंच माय तूं एक वस्तो न्ही वसली जे दुसऱ्याचे दुख सोजवता पळय तसली माय. ह्या संवसारांत हांव जावन आसा महान. तिचे काळीज जावन आसा एक बॉक्सोण्याचे. ती भुरगीं आपली कितली वायट जाल्यार पासून ती आपल्या भुरग्यांची वाट पळयत आसता. आपल्या भुरग्यांक कितले वायट केल्यार पासून ती आपल्या भुरग्यांक भोगशिता. आयज हांव मातशी जावन पासून तिणें म्हाका भोगशिलो. माय तूं कितली मोगाळ तूं कितली दोयाळ जशे परी सायबीन माय ते शिसाक आपलें पूत म्हण मारून घेतले. आयज ह्या पातके मनशाक तुजो पूत म्हणून मारून घेतलो जशे परी ते सायबीन माय आपल्या पुताक मात्तेल्याक भोगशिले तेच परी तुवें आयज म्हाका भोगशिलो. हे संवसारांत आमच्या आवयचो आमी सदांच मोग करूंक जाय. तिका आमी सदांच रेस्पेक्ट आनी मान दिवंक जाय. कित्याक हे संवसारांत जी जाणां आसा आमची कोरी आवय.